मामा लागता तो उमाकांत खोत तेणी पयलीं 7-8 म्हयन्या पयलीं एक्झॅक्ट डेट नकळो पूण कंप्लेंट दिल्ली TCPन दिल्ली, मामलेदारान दिल्ली, पोलीस स्टेशनार दिल्ली. तर ती हिल कटींग स्टार्ट आहा म्हणजे आनी तो ते प्रॉपर्टीन टॅनंट आहा. ओके टॅनंट आहा हिल कटींग स्टार्ट आहा. सो हांवें म्हणलें तशें जाल्यार तूं कंप्लेंट दी सगळें. तेणी तशी कंप्लेंट दिल्ली. ओके तेच्या उपरांत मागीर काम बीन सगळें स्टॉप जालें. आनी मागीर परत 24 तारखेक 24/10 आमी थंय ऑक्टोबर थंय आमी गेले थंयसर देवळान गेल्ले पांयां पड तेन्ना तो थंयसर येयलो आनी हे पळय राजन हे पळय म्हणून आजुनूय काम चालूच आहा थंयसर तूं आयकता मरे पळयता. सो म्हाज्या वांगडा आनी एकटो फ्रेंड आसलो म्हाजो तेणी सांगलें कितें तूं कहो वगी रावता इतलें जावन सुद्दां तो इतलें सांगता मरे तुका सो वचून हांगा कंप्लेंट दिवया परती. सो तेणी फ्लायींग स्क्वॉडाक समजत फोन बीन मारलो कॉल केलो तेंचे आमी तेन्ना थंयसरच रावले. सो फ्लायींग स्क्वॉड काय येवंकूच ना थंयसर आमी थंयसर 8 दिसार रावले रातचे. सो फ्लायींग स्क्वॉडूय येवंक ना काय ना आनी मागीर दुसरे दीस परते तेंकां हें केलें तुमी कालचे बाबा रिपोर्ट कितें करता ना ती बिजी आहा आमी खंय आनी वचोंक जाय आनी 2-3 कडेन केसी आसले थंय गेले ते पूण तेंच्यांनी कांय हें एक्शन घेवंक ना. सो परते मागीर दुसरे दीस आमी पयलीं ते दिसा आमी कंप्लेंट दिली रिटर्न कंप्लेंटूय दिली आनी मागीर दुसरे दीस मागीर परती पुलीस स्टेशनारूय व्हरून कंप्लेंट दिली मांद्रे. पूण कांय हें करून तेंचें काम तशेंच स्टार्ट आसलें. मागीर मामलेदारान आमी परते गेले न्हू तेन्ना तेणी सांगलें कितें की हिल कटींग आमचे हें टीम गेल्ली थंयसर पळोवपाक थंयसर कांय हें करूंक आमकां रिपोर्ट दिया म्हणलें तुमचें कितें जालां फ्लायींग स्क्वॉड गेल्ले तर आमकां रिपोर्ट दी म्हणून सांगलें कितें जालां तर तुका रिपोर्ट थंयसर ऑफिसरान मेळटलो मागीर पळया. पूण मागीर तेच्या उपरांत कांयच खबरच ना. सो आयज म्हाका तेणी मामान सकाळीं 10 कॉल केलो. ओके तो तुझो मामा मामाचो सकाळीं 10 कॉल केलो आनी JCB आजुनूय चालूच आहा थंयसर कोण कांय दायना पूण म्हाका दिसता म्हणून वरसून सगळें सेटींग आहा कांय घेयना. सो हांवें कितें केलें त्याच फ्रेंडाक पयलीं परतो फोन मारलो म्हाज्या आनी सांगलें बाबा तूं ते दिसा फ्लायींग स्क्वॉडाक आयता मातशें परतें सांग म्हणून आनी मातशें हें कर म्हाका म्हणजे डिटेल धाड म्हणून कितें केलां पळय तें. सो तितून तसोच फोन मारलो थंयसर आनी मागीर तेंच्यांनी बीन फोन मारलो तेका आमची टीम येता थंयसर दाखोवपाक पळोवपाक. सो हांवें मामांक कितें सांगलें तूं मातसो पळय थंयसर वचोन ते येता थंयसर आनी हांवूय पणजे आहा म्हटलें म्हाका येवपाक आतां मातसो टायम वयतलो कळ्ळें. सो ते येतले थंयसर आनी थंयसर त्या प्रमाणे मामा थंयसर आसलो आनी तेणी मामान म्हाका फोन केल्लो हांगा म्हणलो सारकें धड ना हे केन्नाय आपल्याक मारूंकूय शकता कितें करता अशें म्हणून हांवें ताका खबर घेत आसलो म्हाजी कितें जाता रे पळय आं म्हाका सांग म्हाका येवपाक टायम जातलो. तर बरें म्हणून मागीर चेडवान फोन केलो मागीर 1:30 सुमार ताका अशें मारला कितें केलां म्हणून कोणी कितें केलां तें कांयच कळना. तेच लेबर घेवन येयले एक्चुअली ताका थंयसर घरा कडेन.